कितें वकड वकड बसत होता म्हणटा. अथंय ऐकलाय मगो अथंय ऐकलाय थंय ऐकलाय कातर कातरी कोणा पडपा जायना कातर उठली आनी ऐकलाय अमरिला अमरिला केन्ना कट करूं ना अमरिला तूं कट केन्ना करूं ना तुवें करूं ना खंयच खातीर फोल्ड कर आतां तेगे कितें जालो ते घालता तसो ड्रेस पलक ते जालें घालता काय कितें करता ते हय हांव आड टी कपडे शर्ट आड कपडे म्हणटा तेंचे मागीर बरें दिसता म्हणटा काय घालतले आपल्याक जाय तशें करता मागीर नाका आशिल्लो काय शिवलो बरो दिसतालो हरशीं ते हातच क्लॉक उडयले तेणी हरशीं काय व्हड जालें पळय जाल्यार गळो सुद्दां बेश्ट जाल्ले नाका जाल्यार पयलीं तुका सांग न्ही तें काडून दिता आशिल्लें